गोंयांत खासगी दौऱ्याचेर आशिल्ले राष्ट्रवादी काँग्रेसीचे अध्यक्ष शरद पवार हांची गोवा फॉरवर्डाचे अध्यक्ष विजय सरदेसाय हांणी भेट घेतल्या। ही भेट म्हळ्यार फकत सदिच्छा भेट आशिल्ल्याचे जरी सरदेसाय हांणी म्हणलां तरी लेगीत फुडारांत जावपी लोकसभा वेंचणुकेंत भाजपाच्या विरोधात आशिल्ल्या सगळ्या पक्षांनी एकठांय येवपाविशींची भासाभास जाल्ल्याची म्हायती मेळटा। गोयच्या राष्ट्रवादी काँग्रेस कार्यकर्त्याच्या गाभो समितीन एक बसका ह्या वेळार शरद पवार हांणी घेतल्या। फुडारांत जावपी लोकसभा वेंचणुके विशीं लेगीत ह्या वेळार चर्चा जाली। शरद पवार म्हणजे आमचे देशांतले एक सामके ज्येश्ठ फुडारी जे आज ताजे एजीचेर ताजे इतली वर्सां विशयाचे वयर आसून ते भशेन तो फायटर दाखयता। इज एन इन्स्पिरेशन टू एनी पॉलिटिशियन, एस्पेशली पॉलिटिशियन इन द ओपोजिशन। सो एक कर्टेसी विजीट आनी पॉलिटिकल सिच्युएशन आमी डिस्कस केलो। एक प्रॅग्मॅटीक पॉलिटिशियन जो देशाक कशें फुडें वचप हें दाखोवंक शकता। काँग्रेस कोणाक केला आनी कोणाक युडीक केला, आय विश हिम ऑल द वेरी बेस्ट, पूण दॅट इज नॉट लिंक टू एनी ऑफ माय डिसिजन्स। म्हजे कडेन एक पार्टी आहा, म्हजी पार्टी आहा, आमी उगीच खंय वचून मर्ज करप हें कितें उगीच एक प्रेसाचें स्पेक्युलेशन केलें म्हणून मर्ज जायना। आमचो पक्ष मर्ज जावचो ना हें हांवें क्लियर कट सांगिल्लें आहा आनी आमी आमचे बळाचेर फुडें वतले हें हांवें सांगिल्लें आहा। दुसरें म्हणल्यार काँग्रेस पार्टी आज कशी खंय वता आनी खंय पावता हाजें आमी पळोवपाक जाय। सो वी आर वेटिंग एंड वॉचिंग एंड विश देम ऑल द वेरी बेस्ट, बिकॉज वी आर कलिग्स इन द ओपोजिशन। तें सोडून ते पक्षा बरोबर दुसरें जॉईन जावपाचें असलें दिसलें कांयच, नथींग इज ऑन द कार्ड, नथींग इज डिस्कस्ड। विजय सरदेसाय बाबा आयज येयल्लो, कटसी एक विजीट दिलें तेणें शरद पवारा मेवलो आनी थिंगा एक चर्चा अशी जाली की लायक वॉट टू डू। सो शरद पवाराचें ब्लेसींग घेवप आनी तेका ह्या लिडराक मेळप आनी तेका बसून इवन चर्चा करप म्हणजे इट इज अ ग्रेटनेस। म्हणटकच आयज आमचो विजय बाब मेवलो, मेवून ताका कटसी विजीट तेणें दिलें। लोकसभाचें इलेक्शना म्हणजे इलेक्शन फायनली चोवपाक गेल्यार कितें 2024 तेंच एक लोकसभाचें इलेक्शन आहा, तेजेर एक चर्चा जाली आनी चर्चा जावन एक फ्युचर कसो एक प्रोग्राम करचो वो कशें मुखार वयचो ही एक चर्चा आमच्या भितर एक जाली।